हें रे फोंड्या वयतलो ना फोंड्या वयतलो जाल्यार काम हांव PWD आडसरां वाडटा मरे ती घेवन येवपाय खरेंच रे तूं नकळो कितें जालें तें काल हांव पणजे गेल्लो मरे सेक्रेटरिएटाक आनी येवपा बशी ना बशीचो स्ट्रायक मोठ्या प्रमाणात पळयत जाल्यार हो मेळ्ळो काराकुरकार मेळ्ळो बिल्डर रे बेतोडीचो म्हाका रावलो कळ्ळें वचून बसलो मरे हांव भितर जाल्यार हे दोग जाण इंग्लीश उलयता कित्याक म्हाका कळपा येना म्हणून पळय हेका खबर ना म्हाका इंग्लीश कळटा म्हणून हेजी मजा पळय आपल्या ड्रायव्हराक म्हणटा तूं म्हणपा लागलो फाल्यां फोंड्या चल आनी PWD वचून टेंडर हाड म्हणपा लागलो परां दिवपाचें म्हणपा लागलो बरोवन कळ्ळें म्हाका खबर आसलो रे टेंडर कोकोनट म्हळ्यार आडसर कळ्ळें आनी हो शॉर्ट फॉर्म यूज करता टेंडर म्हणटा टेंडर कोकोनट म्हणना हेजी मजा कळ्ळें आनी परां भरून दिवपाचें म्हणपा लागलो कित्याक भरून दिवपा ती मात म्हाका खबर ना कोणाकूय विचारया सो तूं वच मरे फोंड्या काम नासल्यार सुद्दां तूं हें घेवन चल दिनाली रिक्षा व्हर लोड कसो आसा तो पळय कळ्ळें आनी जर चड मोठो लोड आहा जाल्यार मागीर संतोशाली पिकअप सांगुया आडसरां घेवन येवपाची आनी मागीर परत लास्ट डेट खंय भरून दिवपाक खंय तांकां पळोवया मागीर विचारया चड करून उर्राक जाल्यार फेणी बी कितें आसतलें रे रिकामी दिना म्हणटा रे परत पण ती आडसरां घेवन यो आनी दुसरें काम म्हळ्यार मरे हांव म्हागेलो बिजनेस करता एक म्हागेलो एकटो फ्रेंड हो एडवोकेट फेमस मुंबयचो दळवी म्हणून कळ्ळें मधुकर दळवी पूण तेगेलें मरे कितें जालें अकस्मात म्हाका दिसता तें गिरायक ना जालें आसतलें मुंबय तो स्पेना पावलो एक्सपोर्ट जावन म्हागेलो टायम पळय म्हाका फोन केला मरे आनी विचारता तुगेलो कोण वळखीचो आसा काय पावलो स्पेना कळ्ळें अकस्मात रे हांव म्हटलें तूं पयलीं तरी सांग कोणाकूय विचारून सांगपा जाता का रे अकस्मात फोन करता आनी वळखीचो विचारता हांव म्हटलें राव म्हटलें मातसो तें सोडून पावलो आपूण स्पेना आसा तूं कितें तरी हाडपाकूच जाय म्हणपालो कितें हाडूंक काय म्हणपालो आनी म्हाका म्हणलें कांयच नाका कळ्ळें तूंच म्हटलें सुरक्षीत यो म्हाका म्हणलें पावलें अशें कशें काय पावलो आपल्या तुका हाडपाकूच जाय म्हणपालो इतल्या फोन जालो कट कळ्ळें वर जालें 1.5 वर हेजो फोन ना इतक्या 2 वरां सुमार मरे मॅसेज येयली अननोन नंबर सॉरी म्हणपा लागलो हियर इट इज रेनिंग कॅट्स एंड डॉग्स म्हणपा लागलो मधुकर दळवी म्हटलें हेजो म्हटलें वेळ फालता हेजेर म्हणलें बरोच मोठो कुत्रो पडलो आसतलो कित्याक अकस्मात फोन बंद जावपा ना रे नाल्यार बरो मोठो म्हटल्यार हेजेर कुत्रो पडला हांव म्हणलें निंडला थंय सोमती म्हाका आयडिया सुचली म्हागेलो वेळ पळय सदां आयडिया सुचली हांवें ताका कितें मॅसेज केली सोमती आनी तूं म्हणलें म्हाका एक कुत्र्या पेटो हाड आनी एक कोलूक हाड आनी एक म्हटलें बुकलो आनी माजरा पेटो हाड म्हागेली आयडिया कशी हांगा हाडपाची तेंची भुरगीं करपाची आनी देशांत विकपाची मोठ्या प्रमाणांत कळ्ळें सोमती मॅसेज केली आनी तूं म्हटलें परतो आनी येवनाका म्हटलें इंडियेन कित्याक आमच्या देशाक म्हटलें व्हडलोसो फ्युचर ना एडवोकेटा तूं म्हटलें थंयच राव आनी म्हाका म्हटलें कुत्र्यान माजर धाडत राव कित्याक थंय पावस कसो पडटा ना रे थंय किंमत आसपाना व्हडली आनी म्हाजें कशें सदां म्हाजेर जर कोण फ्लेवर करता न्हू हांव मरे केन्नाच त्या उपकारान रावना केन्नाच बारीक काय जायना तूं एक तेजेर फ्लेवर करपाकूच जाय हांव म्हणलें तुका म्हटलें आतां एक आयडिया येता तुवें म्हटलें हाचेर एक फ्लेवर केलो म्हाजी आयडिया आयक म्हटलें तूं म्हटलें स्पेनकारा सत्र्यो वीक सत्र्यो कश्यो आमच्यो सत्र्यो कश्यो आसता अश्यो ना रे आनी आमच्या देशांत पावस कसो एक तर उदक पडटा नाजाल्यार हें तुगेले बर्फ पडटा हिमालयान पूण थंय केस वेगळी ना रे थंय कुत्रे आनी माजरां पडटा म्हणटा हांवें तें कितें सांगलें तूं म्हटलें अशी सत्री वीक टमरेला म्हटलें आमगेली म्हटलें अमरेला ना रे तूं म्हटलें टमरेला वीक आनी टमरेला कशी एक तर लाकडाची कर नाल्यार म्हटलें पत्र्याची कर स्ट्रॉंग कळ्ळें मोडपा जायना वयल्यान कुत्रो पडला जाल्यार आनी कुत्रे आनी माजरां पडपा लागली काय ना ती म्हणलें अशी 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 करून जिखपाची म्हटलें कळ्ळें माजरां आनी कुत्रीं इतल्या म्हटलें तीय सेफ मोनजात आनी तुमच्योय तकल्यो म्हटलें सेफ कोणा हॉस्पिटलांत व्हरपाची गरज ना कळ्ळें आनी जायत जाल्यार म्हटलें वयल्यान एक चाका कुडको उडोवपा जाता सत्रे कित्याक कुत्रो पडलो समतो न्हिदलो कळ्ळें तें काय लागपाना
म्हणटकच आयडिया म्हणल्यार कशी आहा अजून रिप्लाय येवना पूण कितें तर तो विचार करतलो कित्याक सहसा तुका अशी आयडिया कोणा सुचना आनी दुसरें कितें जालां रे सगळें कित्याक लागून जाता आनी तूं चायना आसा पळय चायना लोक कुत्रे मारता खंय वर्सा 15-15 20-20 हजार कुत्रे मारता आनी चायनाचे आनी स्पेनाचे 36 पयलीं पासून कळ्ळें आनी आमची पृथ्वी गोल ना रे म्हणजे कितें जाता चायना जर कुत्रे मारले न्ही कुत्रे मेले म्हणटकीर ते वयर पावले आं पृथ्वी घुंवली चायना जाग्यार स्पेन आयलें आनी थंय मागीर कुत्रे पडटा पावस कसो कळ्ळें करता चायना भोगता हे कळ्ळें तुका आमची परिस्थिती अशी आसता 4-5 वर्सांनी आमी आतां हे तुगेले सेव टायगर म्हणटा पळय 4-5 वर्सांनी कितें जातलें टायगर कमी जातले मरे पृथ्वी घुंवली तेवटेन तुगेले दुबय नाल्यार इंग्लंड नाल्यार अमेरिका पावली परत तेवटेन वाग पडटले थंय परत तसल्यो टमरेलां जाय पडटल्यो कळ्ळें तुका मागीर बिजनेस तुका स्कोप बरो आहा विचार कसो करता पळय तेजेर आहा तें म्हणून हांव तुका म्हणटा ही नोकरी बी मरे करून तूं पुणे वता पळय तें सोड रेजिग्नेशन सरेंडर कर थंय कळ्ळें आनी बिजनेस मोठ्या प्रमाणात करपा जाता आतां तुका हांव हांगा सोडटा आमगेले तिस्कार तसोच थंय देव आनी आडसरां घेवन यो कळ्ळें संतोशा जाय जाल्यार फोन मारून हांव पिकअप सांगता लोड पळय कसो आहा तो आं थंय सोडटा तुका फुडें हांगा सोडूं